हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी इन चेरीस घान गोवन सॉसेज व चेरीस दुकानान चेरीस घान आमी आज पुलाव करुया. आनी तो पुलाव करपाक आमकां इन चेरीस जाय म्हणटू आमकां इन चेरीसा आमकां हें सूत काडून पडटलें वो आनी केसींग काडून पडटलें. आनी ते भायर आमकां तांदूळ जाय, बासमती रायस जाय, आमकां तांदूळ जाय आमकां. आनी आमकां पियाव जायो, ऑनियन, टोमॅटो, एक बे लीफ जाय आमकां हिंग चिकन बुलियन गोंय मॅगी क्यूब्स म्हणटा तांकां ते ब्रँड मेळटा तुका. वो चिकन बुलियन मेळटा जाल्यार तेंय घाल. त्या भायर आमचे कडेन कार्डमम आहा, आमचे कडेन एडे बियां, सिनेमन स्टीक आहा तिकी, आमकां मिरी आहाय, पेपरकॉर्न आनी क्लोव्स आहाय कलरफुल आहा. आनी घी घाल वो बटर घाल. आनी हांव गार्निश करतलो हाली फ्रेश धनिया कोरिएंडर लिव्स घाल. सो आमी आतां तयार करुया. आतां हें पॅन गरम जालां, हांवें बटर घायल्या. आतां तिकी घालताय आमी. आनी मिरयां कलरफूल आहा सगळें घाल. सगळो मसालो ड्राय मसाला आसा सगळें घालतली आतां. आतां पियाव घाल. आतां पियाव मातशें भाज दिया. आतां टोमॅटो घाता, मातशें फ्राय जावं दिया. आतां ही चेरीस घाल. तुका स्कीन ते केसींग काडपा जाय अशें म्हणून ना, की केसींग आमच्यान हावपा जाय, कित्याक नॅचरल केसींग हें आमी गोंयांत तेजी गांयदोळ आमी सुकोवंक घालून ते चेरीस केलो आहाय. तुका आर्टिफिशियल आहा जाल्यार तुका केसींग काडून भायर उडय. आनी आतां तांदूळ घालया. तांदूळ आतां बरो मिक्स कर. आतां ही चिकन क्यूब्स घाल. ओ बुलियन म्हणटा हिंगा हें बरें मिक्स कर. काय गरम उदकाचेर आपूण मेळ जाता तें. एक कप तरी घाल जाल्यार तुका 2 कपां उदक घालूंक पडटलें. सदां पुलाव करता आसतना हे भाशेन सदां रेशियो आसूंक जायो. आनी मिक्स कर बरें. तुका खाली मातशें चॅक कर तुका मीठ जाय जाल्यार. हांव हेजें घालता मीठ. आनी आतां तांबडे मार. आनी आतां ऑलमोस्ट रायस जालो तो. एक फॉक घे आनी अशें करून आतां रायस मातशें हें कर. आनी फ्लेम बंद कर तुगेली. फ्लेम बंद कर आनी मातशें जावं दे ताका. एक गोरमेचें आपूण जावन येता. आतां हो जालो आतां पुलाव चेरीस घाल. हांव आतां सोपरां काडा. आतां हें जालें आमगेलें चेरीसां घान पुलाव. हो चेरीसांचो पुलाव. एक अर्दी पीठ मातशें काय न्ही, कित्याक चेरीसांचोच कलर येता ताका, कित्याक चेरीसां सगळें अर्दी पीठ आहा. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी चेरीसां पुलाव करून खातली म्हणून. आनी गार्निश करपाक आमकां हांवें कोरिएंडर घाला. आनी चड देव बरो कर.